ए आता भाकरी करी हां बरी हां गो काटे गो हांवें उदक सांगल्या प्रमाणे आमची गांवांक आज भायले गांवचो मेळ येता. भायले गांवचो मेळ येता म्हणटगीर ते मेळ खेळून जाले म्हणटकीर ते आमगे हांगा जेवणां रावपाचें तांकां पयलीं पसून प्रथा आसा पुर्वजां पसून. आनी घरा घरा तांकां मागीर आमी सगळे शिगमो खेळून जाले म्हणटगीर देवळा कडेन वचून सगळे गांवचे लोक वचून तांकां सगळ्यांक 2 जाणां 3 जाणां अशे गांवभर लोक ते सगळे तांकां वांटून करून घरा कडेन व्हरून तांकां जेवण वाडटात. ते जेवण करपाक घरा कडेन आज आमकां टायम ना, कारण आमी हांगा धरणे आंदोलनाक बसले आसा. तर रांदतली कशी अशें म्हणून आमी आज सगळ्यांनी विचार केलो, जो आमचो मेळ येतलो तांकां आमी हांगाच जेवण करुया आनी हांगाच वाडुया, नाल्यार तांकां उपाशी वचपाक पडटलें. आमी केन्नाच तांकां उपाशी पोटी केन्ना धाडूंक ना आनी आमकां ते पयलीं पसून पुर्वजांनी केलें तांकां जेवणूच धाडूं जाय. आमचेर एक संकश्ट शें आयलें म्हणटा आमी काल विचार केलो की आमी आतां हांगाच रांदपाची तयारी करुया आनी तांकां बरे भशेन तांकां जेवण बिवण वाडून पयलींच्या सारकें तेंची सगळी सोय करून आमी तांकां धाडपाचें. ह्या हेणे आमी हांगा जेवण केल्लें आसा. पळय ह्या सरकारान कितें येवजिलां आनी कितें तें आमकां काय खबर ना. आतां आमकां 20 दीस जाले हांगा बसले आमी आंदोलनाक. ना भुरग्यांक खाण ना हें करून हे भुरग्यांक सुद्दां परिक्षा तांकां सुद्दां हांगा हाडून आमकां शिकोवचें पडटा. पूण ते अभ्यास तरी खंय करता. आमी हांगा सगळीं काम करता म्हणटा आमच्या मदीं मिक्सिंग जावन ते हांगासर मजा मारता. आनी पळय आतां आमचो हो शिगमो वर्सां वर्सां आमी घरा कडेन जेवण करता. सगळ्यांक ते भरपूर लोक येता, तरंगां घेवन येता. तेजो असो उत्सव जाता की ही परंपरा आमची पयलीं पासून चालू केल्ली आसा जाणटेल्यांनी, ती आमी राखून दवरलेली आसा. आनी सगळीं गांव भोंवता ते तेन्ना आमी सगळ्या घरोघरी भरपूर पकवानां अशीं रांदता. रोस करता, खतखतें करता, चिकन करतालीं. आतां आमकां हांगा चिकन करपाक मेळना. हें पळय फक्त हें सिंपल जेवण केलां. तेवूय बीन कशें खतखतें केलें आमी, हुमण करता आमी, फ्राय करता, मागीर गोडशें करता. शीत सगळें आमी करून दवरलेले कडेन आसा आनी अर्दें आमचें करून करपाचें आसा. तेन्ना आमचे मेळ येता पळय ते सगळे घराघरी येता. तेन्ना आतां आमकां एक एकटे बायलेक आमकां घरा वयची पडटली तेंचे तरंगाची पुजा करपाक. एकटी गेली मागीर दुसरी वयतली अशें करून आमकां सगळ्यांक आतां ही शिफ्ट करूं म्हणजे गव्हर्मेंट सर्वंट कशें जावन आसा हांगा बसलेलीं आसा आमी. सगळीं एक एकटी वचून आतां आमी हें करता. आनी अशेंच तर जाय आनी हो बंदारो तर असो तयार जाय जाल्यार फुडले आमकां आमचे पिळगेक हो शिगमो आनी हें करूंक मेळटलें काय आमकां खबर ना. आतां हे आमचो मेळ हांगासर आमी सेलिब्रेशन करता. आतां आमचो होळी येवपाची आसा. आतां होळी बीन तशी करपाची, ते होळये पयलीं तरी सरकाराचे दोळे उगडे जाल्यार पुरो हेच आमी मागता. आयज आमी हिंदू हिंदू म्हणून आमचेर आयज ही परिस्थिती येयल्या. आयज आमचो जो कल्चर आसा शिगमो तो सुद्दां आमकां आयज हांगा मनोवचो पडटा. हे सरकारान हिंदूच्या नांवांनी आमकां हिंदूकूच कत्तल करून उडयलें. हे सगळ्यांक दिल्लीवाल्यांक हांगा थंय तांकां हाडून तेंचे दोंगर नश्ट करून तांकां भरून हे आमकां हिंदूवाल्यांक तेंची नश्ट करपाक पळयता. आनी बीजेपी कसले तर हिंदू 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 एकता करपाची, हे हिंदू स्प्लीट करपाक पळयतात. मागीर आमी कशे हिंदू जावन सुद्दां बीजेपीक वोट करपाचो आनी कित्याक लागून करपाचो? आमचेर ही परिस्थिती हाडटा म्हणून काय हे परत परत जावपा जाय म्हणून आमी बीजेपी हाडप? म्हाका पॉलिटिक्सान पडपाचें ना, पूण बीजेपी जे म्हणटा हिंदू खतरे में है, हिंदू खतरे में, इन्हीं लोगों ने हिंदू को खतरे में डाला है. आयज आमचो शिगमो सुद्दां आयज आमी हांगा बसून करतात. हे मातशे दोळे ना सरकाराक? फाल्यां सकाळीं होळये पयलीं तरी ह्या सरकारान हो बंदारो स्क्रॅप करपाक जाय, आमकां लेटर दिवपाक जाय होळये पयलीं तरी, नाजाल्यार होळये सुद्दां आमकां हांगाच खेळचे पडटले.